सगळ्यांक चडे काकोड्या लोकांक नमस्कार। आज प्रेस करपाचें कारण म्हणजे आता एक म्हयनो जालो ह्या इलेक्शनाची रणधुमाळी चालू जाल्ले आसा। काही कारणां लागून थोड्या म्युनिसिपालिटी इलेक्शन मुखार धकल्ले आसा आनी थोडी इलेक्शन आतां जाले तेतून भितर आमची कुडचडे काकोडा नगरपालिका म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसा जे 20 तारखेक जावपाचें आसा। तेन्ना आतां हांव जे वार्डार रावतालो जो म्हाजो वार्ड आशिल्लो वार्ड नंबर 9 हो एसटी जाल्ल्या कारणान हांवें म्हाजी मिसेसीक वार्ड नंबर 12 दवरले कडेन आसा आनी हो जो वार्ड केला आसा हो पर्पजली हो कुडचडेचो आमदार जो आसा तेणी हो पर्पजली केल्ले कडेन आसा म्हाका उडोवपा खातीर आनी तेच बरोबर तेणी आनी 5 वार्डे बी लेडीज केल्ले कडेन आसा। पूण म्हाका इतली खात्री आसा हांवें जो डेव्हलपमेंट केल्ले कडेन आसा जे 10 वर्सां तो डेव्हलपमेंट म्हण पळोवन लोकांनी जे म्हाका परत ऑफर दिली तूं ह्या वार्डार राव तेन्ना हांवें आतां 4 कडेन जे म्हाजे कॅन्डिडेट आसा ते घातले कडेन आसा। ते कॅन्डिडेट जे आसा ते स्वाभिमानी कॅन्डिडेट आसा, हांगा कोणाचेर दर्पण ना। आज हांवें पळयलां जेन्ना आमी वार्डार लोकां कडेन भोंवता तेन्ना लोक सांगता की दुसरो जो कॅन्डिडेट आयलो तो सांगता की आमकां तुजो नंबर दी आनी आपूण तुमकां सर फोन करतलो। हो सर कोण तो आमकां कांय खबर ना, कारण जे म्हाजे कॅन्डिडेट आसा इंडिव्हिज्युअल आपुणूच सर जावन आसा तांकां कोणा विचारपाची गरज ना। जेन्ना हो सर कोण तो लोकांक कळटलें मुखार जेन्ना ह्या लोकांक जर डेव्हलपमेंट करतले सरा विचारचें पडटलें। पूण जेन्ना म्हाज्या वार्डान जेन्ना काम करतलो तेन्ना सरा विचारपाची कांय गरज ना। तेन्ना सगळ्या लोकांनी हांव लोकांक सांगूंक सोदतां की जें इलेक्शन आसा म्युनिसिपालिटीचें हें आपल्या फॅमिलीचें इलेक्शन आसा। जेका दिसता जेका कोणा मत घालता तेणें मत घालचें, कारण कोणाच्याच दबावाक बळी पडची न्ही। कारण आज खूब दबाव पडले कडेन आसा लोकांचेर, कोणा लोकांक धमकी येता कोणा फोन येता की हेका मत घाल नाका तेका मत घाल नाका अशें जावपाक नाका। तेका तुमी जो तुमचो अधिकार आसा स्वताचो जो अधिकार आसा तो तुमी अधिकारान तुमी वोट करा, कोणाच्याच दबावाक बळी पडनाका। कारण जर आमी काकोडा आनी कुडचडे राखतले जाल्यार आमी आज सुजाण जावपाक जाय। कारण जे 5 वर्सां फाटल्यान जे म्युनिसिपालिटी कितें चल्लें हें तुमी पळयलें आसतलें। कारण एकूय कावन्सिलराक अधिकार दिवूं नाशिल्लो, कारण सगळें काम तोच करतालो, हो कोण तांचो सर आसा तोच करतालो आनी सगळे कावन्सिलर थंय आतां फक्त चूप बसून वताले। आज तें परत जावपाक जायना म्हणून आमी आमची एक बरी मनीस आमकां ज्या लोकांनी आमच्या लोकांचो आशिर्वाद आसा ह्या लोकांनी आमकां सांगलें तूं फुडें सर आमी तुज्या फाटल्यान आसा। तेन्ना ताका लागून हांव फुडें सरला आनी जे कॅन्डिडेट आसा हांवें म्हाजी मिसेसी म्हणजे वार्ड नंबर 13 दवरल्या, तसोच 12 तसोच वार्ड नंबर 11 जो एसटी जाला तितून हांवें मंगल्लाच गाडी म्हणटा तेका दवरला। तसोच आमी ज्या वार्डाक 13 वार्ड आसा तितून लिंबू प्रभुदेसाय म्हणटा रावता, पण प्रत्येक जण आपल्या स्वताचेर रावता। वार्ड नंबर 3 आकाश पेडणेकर इंडिव्हिज्युअल रावता। फाल्यां जेन्ना इलेक्शन जातलें आमी समज निवडून म्हाका खात्री आसा की आमकां लोक बहुमतान निवडून येतले, कारण आमकां लोकांक जें म्हाजें काम आसा लोकांक खबर आसा म्हाका वळख दिवपाची लोकांक गरज ना। कारण प्रत्येक घरान गेल्ले कडेन सगळे लोक आज म्हाका एप्रिशिएट करता कारण कामाक लागून। तेन्ना सगळे लोकां कडेन विनंती आसा की दबावाक बळी पडनाका, स्वताचो अभिमान विकनाका। कारण काही आज लोक भायर सरल्या की 5 वर्सां ह्या लोकांनी पळोवपूच नाशिल्ले ते लोक आज इलेक्शनाक जशी पावसा आमकां म्हण आसा की पावसा अळमी भायर सरता तशी अळमी भायर सरले कडेन आसा। तेन्ना ह्या लोकांक दबावाक बळी पडनाका आनी जे कोण काम करता बरे कोण नागरीक आसा जे काम करून आज कुडचडे म्युनिसिपालिटीचो विकास जातलो अशें लोकांक निवडून हाडा। कारण तुमी पळयलें आसतलें 10 ते 15 वर्सांनी आज कुडचडे म्युनिसिपालिटी पळयत जाल्यार 1 रुपयाचो इन्कम असो डेव्हलपमेंट कांयच ना। आज म्युनिसिपालिटी कडेन 3 म्हयने जाले आमच्या लेबरांक पेमेंट ना। तेन्ना हें जर आमी कितें तरी करतले जाल्यार आमकां कुडचडे काकोडे लोकांनी एक जावपाची गरज आसा। एक टर्म तूं आनी एक टर्म तुजी मिसेस येयल्ली आसा आनीक डेव्हलपमेंट केल्लो आसा। आतां तूं जो 12 नंबर वार्डाक दवरलो आसा तुजी मिसेसीक तुका कितें दिसता की 100% तुजी मिसेस सिलेक्ट जातली? हांव 100%च्या वयर म्हणटा म्हाजी मिसेस निवड जातली, कारण म्हाका लोकांची काम हांवें ज्या लोकांनी काम पळयलां हांव डेव्हलपमेंट करपाची म्हाजी स्टायल पळयल्या ताका लागून लोकांनी म्हाका सपोर्ट केला तूं रावचो आनी तूं त्या वार्डान निवडून तुजी मिसेस निवडून आमी हाडटा। अशें खंय दडपण मेळिल्लें खंयच्या राजकारणांतल्यान की तूं? खूब राजकारणाचे दडपण येता, लोकांक धमकी दिता फोन करता, पूण हें ह्या बीजेपी सरकाराच्या राजवटीकूच हें घडले कडेन आसा। आज हेचे पयलीं केन्नाच अशें जावं नाशिल्लें। तुका कितें दिसता तूं आतां वार्ड नंबर 12 आसा, तुका जेन्ना प्रचार करता तुका कितें दिसता लोकांचें सहकार्य कशें लागता तुका? बरें लागता, पूण तरी आसतना दबाव आसताच न्ही। हांव पळय जेन्ना वता तेन्ना हांव सांगना म्हाका अशें हेंच घालात म्हणून तुमी वता, पळया तुमी कशें कितें काम करतले तेचेर अवलंबून तुमचें
आमचो आशिर्वादूच असो म्हणटा हांव फुडें सरता आसतना. म्हणल्यार खूब जाणांची अशें म्हणटा म्हाज्या ऑपोजीट कोण पळय रावल्या ती कितें म्हणटा नंबर दिया मागीर तुमकां सर फोन करतलो. म्हणजे लोकांक न्ही सामकी दडपण येयल्ल्या भशेन येता. हांव 5 वर्सां गेल्ल्या फावटी निवडून येयल्लें आसा एक्स कावन्सिलर म्हणून आनी म्हाजे मिस्टर आशिल्ले पयलीं मागीर लेडीज जाल्ल्या कारणान हांव रावल्लें. मागीर आतां आमचो एस टी जाल्ल्या कारणान मागीर ते दुसरे सायडीन तोय म्हणून आमचो एक भागूच आशिल्लो पयलीं तो फुटोन मागीर तसो जाल्लो. म्हणून हांव सुद्दां एक आतां मागणी करता जे पळय डिलॅमिनेशन करता न्ही ते 10 वर्सांनी करचें अशें म्हणून आसता खरें पूण तरी आसा ते 5 वर्सांनी करता. पूण हें रॉंग आसा आनी केलें तेंय बरोबर आसा. एक बायल एक 9 नंबराचेर जाल्यार दुसरी आनी खंय 113 अशी म्हणून एक आतां आमचे थंय बिल्डींग आसा ते बिल्डिंगेन कितें जालां 11 वार्डाक आनी 12 वार्डाक म्हणून विभागून गेल्या. कांयच कळना कशी कोण काडटले आनी बरोवन आनी तेंचो मागीर वावर कसो करप हें चिंतप आसा. म्हणून आमकां कितें दिसता आमी फुडें सरताच तरी पूण मदीं मदीं आमकां खेचपाचें आसाच पांय खेचताच कोण अशें आपल्या बरोबर अशें फुडें व्हरपाचें येना. लोकांकूय म्हणून मागीर हें जाता अशी बंदी कशी येता कशें कितें करपाचें अशें म्हणून. पूण म्हाका खात्री आसा लोकांनी मातशें समजून घेवपाचें कशें कितें आनी आमकां भोवमत लोकांनी निवडून दिवचें. ह्या इलेक्शनाक अशें पळोवन दिसता की काही नगरसेवक जे नवीन तयार सोदता तेंचे अशें आसा की जे फाटले सुद्दां पळयले काही तुमचे नगरसेवकाचे कात्रे येयल्ले आसा जे कोणाचेर अन्याय केल्लो आसा ते कात्रे पब्लीश जाल्ले आसा. अशें आसा काही कावन्सिलर की ते स्वताचो डेव्हलप करपा लागून नगरपालिके वयता. अशें की तुमचें कितें अशें आसा की तुमचो डेव्हलप आसलो काय लोकांलो डेव्हलपमेंट आसलो? समजना कशें म्हणून कितें तें. आयज म्हाजो जो वार्ड आशिल्लो म्हणजे म्हाजी मिसेस आशिल्ली ज्या वार्डांत जो वार्ड 9 आशिल्लो आज तो एस टी जाल्ले कडेन आसा त्या वार्डाक हांवें भरपूर कामां केले कडेन आसा. म्हणजे एस टीतली एस सीची सगळीं कामां जी करून हांवें काल 50 ते 60 लाख रुपयांची कामां करून ती तुमी लोकांक पळोवपाक शकता. लोक सगळे त्या पळयता आनी सांगपाक एक अशें आसा म्हणल्यार जे इलेक्शन कमिशनर जे DME आसा हांकां हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जे तुमी रोल केला आमची वार्डां आज अशी घडले कडेन आसा. आज ह्या राजकारण्यांनी खंयच्याच बायले घोवा फुड्यान दवरुना. एक बायल आसा जाल्यार प्रत्येक वार्डांतली एकूच घरांत 2-2 वार्डां घातले कडेन आसा. हें अशी करची न्ही. तुमचो स्वताचो स्वार्थ सादपा लागून लोकांच्या फुड्यान खेळ खेळचो न्ही. ही लोकां कडेन ह्या सरकारा कडेन एक विनंती आसा. आनी तशेंच हांव परत आनी एकदां आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदतां तूं जें कितें करता गोंयांत तें सांबाळून कर. म्हणजे फुडें तुमकां तुमचो सरकार येतलो अशें बी समजनाका. कारण सत्या ही सगळ्या लोकांक भोगले कडेन सत्तेच्या भोका लागून लोकांच्या जिवनाचे खेळ करनाका. याचे तुझे जे आमदार जे मातल्या हांगा ह्या आमदाराचेर मातसो आवर घालपाची गरज आसा. कारण नाजाल्यार तुमकां फुडें माल पडटलें अशें हांव सांगूंक सोदता तुमकां. जे आरक्षण जालां पळय त्या आरक्षणा खातीर 5 नगरपालिका कोर्टांत गेल्ल्यो. तुमकां कितें दिसलां की आपूण कोर्टांत वयचो म्हणून न्याय मागपा खातीर? हांव कोर्टांत वचपाचो हांवेंच बोवाळ केल्लो पयलीं. पूण हांवें अशें चिंतलें कारण ज्या वार्डांत हांव रावतालो ज्या लोकांनी म्हाका 2 फावटी निवडून हाडलो जे म्हाजे एस टी बांदव आसा हांकां एक चान्स दिवचो. तेन्ना म्हणून हांवें म्हाजें जें पेटिशन फायल केल्लें हांवें फाटीं घेतले कडेन आसा. पूण हांवें म्हाज्या ज्या वार्डां हांवें अनोपोज हाडपाक सोदतालो हांव म्हाजो कॅन्डिडेट थंय ह्या राजकारण्यांनी दुसरो कॅन्डिडेट घालून तेंचे भितर फूट घातले कडेन आसा म्हाज्या वार्डा भितर. नाजाल्यार जो म्हाजो कॅन्डिडेट आसलो हो कॅन्डिडेट अनोपोज येवपाचो आशिल्लो. आतां 100% आसतो. आज 100%. ना आमी प्राधान्य दितले जो नगरसेवक गोर गरिबां पयलीं पावता. MLAच्या पयलीं MLA सेकंडरी हांगच्यान MLA म्हऱ्यान वचचें पडटा. कोण घरां कोणी बरो ना आखांता 108 आपूण हाडपाक जाय. कोण एखादें मेलो तेजी अडचणी पळोवपाक जाय असो नगरसेवक आमी चूज करतले. ते बाबतींत आनंद प्रभुदेसाय म्हणटा ताबडतोब पावता. वो वार्डा पुरतोच न्ही अख्खे ह्या कुडचडे पंचक्रोशी तो पयलीं पावता. कोणी मागीर MLA फोन करून सांगतात अमको अमकें मागीर MLA बी येता. MLA वायट मनीस म्हण ना MLA भारी बरो कळ्ळें. पूण प्रायमरी ग्रासरूट लेवलाक जी लोकशाही नांदपाक जाय ती अशी आसता की ताका ताबडतोब पावपाक जाय तो मनीस. ना तूं सांगलें 2-4 दिसांनी कोणाचें लग्न आसा ताका वचपाक वाट ना तागे लग्ना वरात काडपाक वाट ना. त्या वेळार MLA कितें करतलो? MLA म्युनिसिपालिटीच्या लेबर एका धाडीत. पूण त्या भाडकाराचें हेजें ऑब्जेक्शन त्या वेळार त्या कावन्सिलरान ते प्रश्न मिटोवपाक जाय.
बाबा तडजोड करून तेगे घराडेन वचपाक वाट आयचे 2 दिसां रे अशें करून तेणें हें करप ते बाबतींत आनंद प्रभू देसाई आमी गांवांत म्हणजे कोणाक केन्ना आनी खंयचे अडी अडचणी पावतात ताका प्राधान्य दितले उगी कोणें पयशे वाटले ना म्हाका मार तुका मार म्हणलें म्हणून ताका ना. आता कशें आसा भाऊ आनंद प्रभुदेसाय हे फावटी रावपा मेळना आरक्षण जाल्ले कारणान आनी तेजे तो आपणा कॅन्डिडेट दवरतलो हय, तेजी जी मिसेस आमकां आसा कामाची हमी आनंद प्रभू देसाईन दिल्या पुरो त्या कॅन्डिडेटाक मत मारतले. आतां थोडे परची इलेक्शनां थोडे कावन्सिलर अशे निवडून येयले तांकां सोदता जाल्यार बारांनी वचप खंयच्या तावेर्नांनी गादयेंनी हितून तो कावन्सिलर खंय आसा बाबा तूं कावन्सिलर विचारचें पडटलें. कावन्सिलर म्हणटा एटलिस्ट 15 दिसांनी एक फावटी वार्डांक पासय तरी मारपाक जाय. हांगा अडी अडचणी कितें आसा खंय गटार तुंबला खंय ती झाडां वाडल्यांत खंय मच्छर आसा कळ्ळें जावपाक जाय. आतां ब्युटिफिकेशन हांगा हें काडलां देवळाचें आमकां आतां वाटेचो प्रॉब्लेम जाला. पयर हांव पडलो म्हाका शुगर डावन जाली ताबडतोब आनंदा फोन बायलेन करना फुडें ताणें 108 हाडली म्हाका ताबडतोब व्हेलो. हें समाज सेवा आसूं मेल्या मोर रे तो ना तूं हांगा पावपाक जाय. हें ग्रासरूट लेवलाक पयली लोकशाही म्हूण ती MLA मंत्री वो मागीर सेकंडरी. पंचवीस वर्सां जालें हांगा वाड्यार कांयच जावं नाशिल्लें. फर्स्ट टायम 5 वर्सां आनंद येयलो आनी 5 वर्सां इतली डेव्हलपमेंट केलें आमचे ना विचार करून नासलो की इतली डेव्हलपमेंट आमकां वाटी नासल्यो वाटी जाल्यो आनी हांगा ही जी तुमकां दिश्टी पडटा हें डेव्हलपमेंट हें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशें बरें. हांगा आमची घाण आशिल्ली खूब जाणां खूब डेंजर आसलें पूण हें खुबशें निवळ जालें. सो म्हाका दिसता की आनंदान खुबशें डेव्हलपमेंट केलें आमच्या वाड्यार. 25 वर्सां जावन 5 वर्सां जालें आनी जो फंड जो SC जो फंड येतालो तो कोणीच कोणी पयलोच ना आनी SC वॉर्ड कोणी वाडून पयलोच ना. इतली घाण आशिल्ली की आनंदान 5 वर्सां डेव्हलपमेंट म्हाका खुबशें बरें जालें की आनंदा हांव एक थँक्स म्हणटा की डेव्हलप आनी आमी परत 5 वर्सां आनंदा निवडून दिताले. पूण कितें जालें खबर ना सरकाराचेर कितें येयलां म्हणून खबर ना की ST वॉर्ड केलो तुवें जाल्यार हो SC करपा आशिल्लो कारण ST हांगा नासतना ST केलो. चड जर कितें आमचे STचे भाव आसलेले आमकां लागीं आशिल्ले गांवांत तांकां तर एक चान्स पडलो की आनंदाक 5 वर्सां आमकां आनी दिवपा अशी वीश आशिल्ली पूण तें जालें ना. चड जर म्हाका हांव एक रिक्वेस्ट करता जे आनंदाची बायल ज्या वाड्यार रावल्ले आसा ताका खुबशे लोकांनी सपोर्ट करचो. जे आमचे ST बी आसा थिंगा आनी OBC थोडे आसा तेंच्यांनी ताका सपोर्ट करून आनंदाची जी मिसस रावल्ली आसा ताका 100% इलेक्ट करची. तुका सगळ्यांक 100% इलेक्ट करून दिवचे कारण तुमचो जो वर्ड जो डेव्हलपमेंट जातलो थिंगा जाल्यार हो आनंद करूं शकता की आख्खे म्युन्सिपालिटी कुडचड्या म्युन्सिपालिटी नंबर 1 म्हणटा तो आनंद आसा डेव्हलपमेंट करपाक आनी कोणूच ना हांगा डेव्हलपमेंट करपाक. की म्हाका एक रिक्वेस्ट आसा प्लीज अँड प्लीज आनंदा मिसेसीक निवडून दिवचे. किती एक्स्ट्रा कितें म्हणटा